सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं। मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। मोहिमा तुका सोम्या। मुखेल याज्ञिकांक आनी लोकांच्या वडिलांक जेजून म्हणे, तुमकां कितें दिसता? कोण एका मनशाक दोग पूत आसले। ताणें पयल्या सोशी येवन म्हणे, पुता, वच आनी म्हज्या दाकाच्या मळ्यांत आज वावर कर। पुतान म्हणे, ना, वचो ना। पूण उपरांत ताणें मन बदल्लें आनी तो गेलो। मागीर बापायन दुसऱ्या सोर्शे वचून तशेंच सांगलें। पूण ताणें परती पाडून म्हणे, वेतां सायबा, पूण गेलो ना। ह्या दोगांय भितर कोणें बापायची खोशी केली? ताणें म्हणे, पयल्यान। जेजून तांकां सांगलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, दोन वसूलदार आनी नायकिणी तुमचे आदीं स्वर्गा राज्यांत वेतात। कित्याक जुआंव प्रमाणीकपणाची वाट शिकून तुमचे सोरी आयलो आनी तुमी ताका सोत मानूंक ना। पूण दोन वसूलदारांनी आनी नायकिणींनी ताका सोत मानलो। तें पळोवन तरी ताका सोत मानूंक तुमचें मन मागीर पर्यान बदल्लें ना। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे। वखणी तुका क्रिस्ता। मोगाच्या म्हज्या भयणी भावांनो, आमच्या महादोन प्रांतान आयच्या दिसाक आनी ह्या सातोड्यांत आमी लौकिकांक भेटयला। आनी लौकिकां विशीं उलयतना एक ल्हानसो इतिहास आमी सोजमुया। जेन्ना वातिकान विश्वसभा दुसरी जावचे आदीं चडसो पवित्र सभेचो वावर याज्ञीक करताले। आनी जेन्ना वातिकान विश्वसभा दुसरी जाली तेन्ना पवित्र सभेचें मन जालें की लौकिकांक सहभागिलीपण दिवंक, लौकिकांक वावर दिवंक आनी तांचें मोन्यारपण ओळखून घेवंक। आनी ताकाच लागून एक दाखलो आसा, डॉगमॅटीक कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द चर्च लुमेन जेन्सियम। आनी चवथो आवेस्वर लौकिकांक भेटयला आनी थंयचो अंक 30 आनी 5 अशें म्हणटा, Christ's prophetic office is not only fulfilled by the hierarchy, by the laity also. म्हणजे कितें? जेजूचें प्रवादीक काम न्हूच फकत धर्मीक फुडाऱ्यांनी पूण लौकिकां पासून फुडें वतात। आपोस्तलिकाम आक्तोत सितातेम आनी थंयसर तो लौकिकांच्या मुन्यारपणाचेर स्पश्टपणी बरयता। आनी मागीर 1988 ह्या वर्साक सिनड घडटा आनी थंयसर जुआंव पावलो दुसरो आपलो दाखलो काडटा, क्रिस्ती फिदेलिस लायची। आनी ह्या दाखल्यांत लौकिकांचें आपोवणें, तांचें कार्य आनी तांचें मिसांव स्पश्टपणी सांगलां। हो दाखलो आमी जाता जाल्यार इंटरनेटाचेर आसतलो, आमी वाचचो। मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज आमी लौकिकाचो आयतार आनी सातोडे मनयता तेन्ना लौकिकाचें कार्य कितें काय आनीक ह्या वर्साचो गौडीक विशय, तुमी म्हजे गोवा, यू आर माय विटनसीस। लौकिकां कशे भाशेन जेजूचें गोवाय जातलीं काय आनी ताकाच लागून आयचें शुभ वर्तमान आनी दुसरें वाचप आमकां भोव गरजेचें। दुसरें वाचप भाग्योन पावलो फिलिपकारांक बरोवन म्हणटा, तुमचे मदें एक चिताची जायात, तुमचे मदें मोग आसूं दी। आनी शुभ वर्तमानान आमकां मेवता, दोग पुतांक बापूय म्हणटा। पयलो म्हणटा ना आनी मागीर वेता, दुसरो म्हणटा वेता आनी मागीर वचून हे दोगूय पूत आमी जावन आसात। मोगाच्या भाव भयणीनो, बावतिजमान
देवान आमकां एक किरीत कार्य दिलां आनी एक क्रिस्मांतल्या तिरावणे संस्कारांतल्यान हें कार्य तीर जालां. घोडे आमी हें कार्य स्विकारलेलें पूण आमी विसरल्या. इंग्लिशेन एक म्हणणी आसा, एवरी सेंट हॅड अ पास्ट एंड एवरी सिनर हॅज अ फ्युचर. म्हणजे कितें, आमी घोडे उतरांनी ना म्हणोंक ना, पूण आमच्या कोरण्यांनी आमी जेजूचे गोवाय जावंक ना. आयचो दीस जावन आसा खेरीत दीस आमी हें कार्य परतून स्विकारूंक. आमच्या कोरण्यांतल्यान आमच्या उतरांतल्यान हांव खंयसरूय वावर करूं, जेजूक हांवें परगोटूंक. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, हें शुभ वर्तमान आयज आमकां सांगता. आमी ना म्हटलां घोडे आमच्या कोरण्यांनी दिसूंक ना, पूण आयज आमी परतून नव्यान आमी ह्यो भासावण्यो ज्यो आमी केल्ल्यो त्यो परतून करुया आनी जेजूक गोवाय जावया. आस बीस सॉक्रेटीस विलागस अशें म्हणटा, वी आर कॅथलीक 24/7. म्हणजे कितें काय, फकत आमी क्रिस्तांव न्हूच फकत आमी इगोजीन आसता तेन्ना, आमी क्रिस्तांव न्हूच फकत घरांत तेच कोत्ता तेन्ना, आमी न्हूच फकत क्रिस्तांव जेन्ना आमी मागण्याच्यो रिती कोत्ता तेन्ना ना, बट वी आर कॅथलीक 24/7. म्हणजे कितें, तूं क्रिस्तांव जेन्ना तूं पोसऱ्याचेर आसता तेन्ना, तूं क्रिस्तांव जेन्ना तूं खेळटा तेन्ना, तूं क्रिस्तांव जेन्ना तूं वाड्यान भोंवता तेन्ना, तूं क्रिस्तांव जेन्ना तूं तुजो वोट घालता तेन्ना, तूं क्रिस्तांव जेन्ना तूं पेपराचेर बरयता तेन्ना, तूं क्रिस्तांव जेन्ना फेसबूक वॉट्सॅप कसल्या हांचेर कसलोय कमेंट घालता तेन्ना, आनी तूं क्रिस्तांव कितेंय करूं, तूं क्रिस्तांव दर दिसाक दर घोडयेक. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या दिसाक आमी नियाळ करुया. खरेंच हांव क्रिस्तांवपण म्हजें जियेलां. फकत म्हाका दिसलां हांव क्रिस्तांव जेन्ना हांव तेर्स कोत्ता तेन्ना, म्हाका दिसलां क्रिस्तांव जेन्ना इगोजीन आसता तेन्ना ना, पूण हांव क्रिस्तांव 24/7 खंयसरूय आसूं, खंयसरूय वावर करूं, खंयसरूय हांव उबो आसूं, हांव जेजूक म्हज्या उतरांतल्यानूच न्हय पूण म्हज्या कोरण्यांतल्यान हांव परगोट करतां. मोगाच्या भावा भयणीनो, शेवटाक एक म्हाका उगडास येता. जेन्ना हांव सिमनारिस्त आसलो थंयसर एका इगोजेन हांव म्हजो गवडीक वावर करतालो, अणभव घेवंक गेल्लो, आनी थंयसर म्हाका एक डॉक्टर मेवलो. आनी तो डॉक्टर फामाद डॉक्टर तो, आनी तो घरा आपलो वेट दिता. तो इगोजेन जायतो संस्थांनी आसा, संस्थांकूय वेट दिता. आनी जेन्ना हांवें ताका विचारलें, डॉक्टर तूं इतलो बिजी आसतना तुका खंयचो वेळ मेळटा ह्या इगोजीच्या कामांनी वावर करूंक? आनी ह्या डॉक्टरान म्हाका म्हटलें, तेन्ना हांव ब्रादर आसलो, ब्रादर तें सुकणी पडे, जेन्ना ती सुकणी वयर वेतात तेन्ना दोनी पांगट्याच्या आदारान वेतात. विंग्स दोनी तर चलोनात जाल्यार त्या शेवण्याच्यान फ्लायट घेवंक जायना, वयर वचूंक जायना. आनी दोनी पांगटे जावन आसा, एक पांगटो म्हजो कुटुंबीक जिवीत आनी दुसरो पांगटो जावन आसा म्हजें समाज जिवीत. वन विंग इज माय फॅमिली लायफ एंड द अदर विंग इज माय सोशल लायफ. आनी मोगाच्या भाव भयणीन, लौकीक भाव भयणीनो, आयज तूं जेजूचो गोवाय जावंक सोदता जाल्यार दोनूय पांगट्याची तुका गरज. तूं म्हणटलो समाजान जायतो वावर कोत्ता आनी घराक कांय करना, तुजो एक पांगटो चलोना, आनी तूं घरान सगळो वावर कोत्ता पूण समाजान कांय करिना, तुजो एक पांगटो चलोना, तुज्यान जेजूक गोवाय दिवंक जायना. मोगाच्या भाव भयणीनो, पयलो पांगटो जावन आसा कुटुंबीक जिवीत. चॅरिटी बिगिन्स एट होम अशें म्हणटा, पूण हांव म्हणटलो योर विटनस टू क्रायस्ट बिगिन्स एट होम. तूं क्रिस्ताक गोवाय दिवंक सोदताय जाल्यार तुज्या कुटुंबान पयलो गोवाय दी. तूं आवय जाल्यार एक बरी आवय जाव. तूं एक बापूय जाल्यार क्रिस्ताक गोवाय दितलो जाल्यार एक बरो बापूय जाव. तूं एक पूत, तूं एक धूव जाल्यार बरी पूत धूव जाव. तूं एक जाणटो घरान शामाय शापाय, सासूमाय शापाय, तर एक बरो सासूपाय शापाय शामाय जाव. तूं एक गोरकान तर बरो गोरकान जाव. आमची क्रिस्ती गोवायकी आमच्या कुटुंबान सुरू जाता. विटनस टू क्रायस्ट बिगिन्स एट होम. मोगाच्या भाव भयणीनो, आनी दुसरो पांगटो जावन आसा आमचो सोशल लायफ.
म्हणजे कितें हांव जेन्ना भायर भोंवता तेन्ना हांव जेजूक गोवाय दिता, जेन्ना हांव वावर कोत्ता जेजू हांव गोवाय दिता, जेन्ना कोणा लागीं उलयता जेजूक हांव गोवाय दिता. आनी हें खंयसर मेवता, हेंच थंयसरूच धाकल्यान मेवता. लुमेन जेन्स्यूम नंबर 35 आनी थंयसर मेवता पावर ऑफ द गॉस्पल शायन्स in our family and our social life. Family first and social life. मोगाच्या भाव भयणीनो, हेंच करूंक आयज जेजू आमकां आदार दिता. एक लौकीक कसो तुज्यान जायतो वावर करूंक जाता, तुज्यान जायतें बरेंपण ह्या समाजान हाडूंक जाता. आमी करुया. हांवें एक कविता वाचलेली डॉक्टर कीथ हाची, आनी ताची मागीर एडेप्टेशन मादर ट्रिजान एक कविता बरयली एनीवेज म्हूण. आनी हेच कवितेचेर आदारून हांव हो नियाळ शेवटाक पावयता तेन्ना हांव म्हणटलों. टू बी द विटनस ऑफ क्रायस्ट when people have prejudice against you, when people put you down, forgive them anyways. Because of your compassion, because of your merciful heart, people might take advantage of you. Be merciful anyway. Be just in this world of injustice. Fight against evil, political evil, social evil, environmental evil. People might put you down. They might lay a trap on you. Be just anyway. The good that you have done today might be forgotten tomorrow. Do good anyway. Because at the end, when you analyze your life, it is between you and your God, and not between you and them anyways. कोंकानीन सांगता, जेन्ना हांव क्रिस्ताक गोवाय दिता तेन्ना फुडें लोक म्हाका वायट नदरेन पळयत, म्हाका जायतें वायट करीत, तांकां बोगोस कितेंय जायत. जेन्ना तूं मोवाळ आसता, तूं पासियेंसाचो मनीस आसता, तूं सोंसणिकायेचो मनीस आसता, तेन्ना दुसरो तुजो फायदो घेयत. कितेंय जावं तूं मोवाळ राव. जेन्ना तूं अनिती खातीर झगडटा, तुजो ताळो उबारता, लोक तुजें नांव पिड्ड्यार करीत, पूण तूं अनिती खातीर झगडटा चालूच दवर. कित्याक आमच्या जिविताच्या शेवटाक आमचें आनी देवाचें मदें आसा. आमकां आपोवणें दिलां आनी हें स्विकार केलां आनी सोंपयलां देखून खुशाल आसतलो. ताका लागून तूं सदांच बरें करीत राव आनी तुज्या वावरांतल्यान, तुज्या उलोवपांतल्यान, तुज्या कुरण्यांतल्यान तूं क्रिस्ताक गोवाय दी. आमेन.